तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन सोर्गार आसत्या तुमच्या बापाक मनशांनी वाखाणचे खातीर तुमचो उजवाड तांचे मुखार पोरजोळून दी. मात्यो ओवेस्वर 5 वळ 16. आमी सगळीं उजवाडाचीं भुरगीं आनी आमच्या बऱ्या कोरण्या उद्देशी जेजूचो उजवाड संवसाराक फांकोवंक आमकां जण एकल्याक आपोवणें आसा. आयच्या समाजांत नदर भोंवडायल्यार ओनीत वाडत आसा, भ्रश्टाचार चड आसा, गुंगी वखदां उद्देशी वाडटल्यांनी आपलें जिवीत विबाडलां. चोरप, फोटप, नागोवप, दुसऱ्यांक फोंडांत घालप, झगडीं मारामारी करप, दुसऱ्यांचो जीव काडप, दुसऱ्यांक दुखोवप जावन गेल्या जायत्यांची चाल. असले वायट करणे उद्देशी समाजांत काळोखी कुपां निर्माण जाल्यात. क्रिस्ताच्या पाटलावदारांक उजवाडाच्या कोरण्या उद्देशी बरेपणाचीं किरणां फांकोवंक आपोवणें आसा. मोगाळा जेजू, उजवाडाच्या कोरण्या उद्देशी उजवाडाचीं भुरगीं कशीं जियोवंक आमकां तुजे कुरपेन भर म्हूण ह्या दैवी काकळुतीच्या तेरसांतल्यान आमी तुका उलो मारता. दैवीक काकलुतीचो वर्तो वेळ. तूं सोंपलोय जेजू, पूण ओतम्या पासून जिविताची जोर फुटली आनी आख्ख्या संवसारा खातीर काकलुतीचो सोमदीर उक्तो जालो. जिविताचे जोरी अगणीत दैवीक काकलुती आख्ख्या संवसाराचेर धांपणें घाल आनी तुकाच आमचे वयर रितो कर. काकलुतीची जोर जावन जेजूच्या काळजांतल्यान व्हांवलेल्या रोगता आनी उदका हांव तुजेर पातयेतां. काकलुतीची जोर जावन जेजूच्या काळजांतल्यान व्हांवलेल्या रोगता आनी उदका हांव तुजेर पातयेतां. काकलुतीची जोर जावन जेजूच्या काळजांतल्यान व्हांवलेल्या रोगता आनी उदका हांव तुजेर पातयेतां. दैवीक काकलुतीचो तेर्स. पवित्र खुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या बापा सोर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, तुजी खुशी सोर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बोक्षितांव, तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नोमान मारये कुरपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे थांय आसा, अस्तुऱ्यां भितर तूं सोदोय आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माई, आमा पापयां खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. सत मानता देवाक, सर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी प्रितुमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभवलो, आंकवार मारयेतावन जल्मलो, पोन्स पिलाता खाल ताणें कोश्ट सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें पुनर्जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. सासणाच्या बापा, तुज्या मोगाच्या पुता आमच्या धनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. सासणाच्या बापा, तुज्या मोगाच्या पुता आमच्या धनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. सासणाच्या बापा, तुज्या मोगाच्या पुता आमच्या धनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. सासणाच्या बापा, तुज्या मोगाच्या पुता आमच्या धोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, ओत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. सासणाच्या बापा, तुज्या मोगाच्या पुता आमच्या धोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, ओत्मो आनी देवपण आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका भेटयतां. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. जेजूच्या भोव दुखेस्त कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. पवित्र देवा, पवित्र सोर पोदवेदारा, पवित्र अमोर देवा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. पवित्र देवा, पवित्र सोर पोदवेदारा, पवित्र अमोर देवा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. पवित्र देवा, पवित्र सोर पोदवेदारा, पवित्र अमोर देवा, आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकळूत कर. शेवटाची मागणी. सासणाच्या देवा, तुजे सोवे सोंपोना तसली काकलूत आनी सोरोना तसल्या दयाळपणाचें भांडार आसा. दयेन आमचेर तुजी नदर घाल आनी आमचे थांय तुजी काकलूत वाडय. हे वरवीं आमच्या अवघडायेच्या खिणांनी आमी निराशी जायनासतना वो उर्बा सांडिनासतना व्हडा भरवाशान मोग आनी काकलूत जावन आसलोले तुजे पवित्र खुशेक आमचें समर्पण करूं. आमेन. Thank you for joining us on the Garden of Glory. If this message blessed you, please like, share, and subscribe. देव बरें करूं.